एस्कवेशन खूब करून ती उडयल्ली आहा banyan tree. Banyan tree gives oxygen to the entire ward over here. आनी सगळे लोक हिंगासर ह्या बॅनियन ट्रीच्या पोनाक येवन खुबशे हिंगा वाड्या वयले लोक बसताले. आनी हे लायसन पासून जे दिल्लें आहा हे आतांच्याय बॉडीन दिवंक ना आनी पयलेच्याय बॉडीन दिवंक ना. जेन्ना हो एडमिनिस्ट्रेटर रूल येयलो तेन्ना हें लायसन दिलां. तुमी डेट पळय आनी चॅक कर. आनी म्हाजे हिसपान ताका immediately stop work order issue करपाची गरज आहा पंचायतीन आनी एक लेटरूय धाडपाची गरज आहा to town planning to revoke his licence. And very there are lot of illegalities which we can see on the ground over here. He has not left proper setback. आणि जो एस्कवेट करीत गेला तो ते मुद्दम टेक सारको टॅक्टफुली आनी इंटेन्शनली तेणें ही बॅनियन ट्री खरपून, म्हणजे माती खरपून देंवयल्ली आहा. There are video recordings to that effect. Photographs आहा. जी बॅनियन ट्री वयर आहा ते सायडीन, ते प्रॉपर्टीन, ती सारको सायडीक वचोन तो एस्कवेट करता आनी ती एस्कवेट करून ती बॅनियन ट्री ते ते उडयता. सारकी आहा. लोकांक कांयच खबर ना की सकला जेसीबी चालू आहली म्हणून आनी हेंच्यांनी जेसीबी घालून माती काडून ती उडयल्ली आहा. परतून ही बॅनियन ट्री ट्रीम करून उबी करपाक प्रयत्न, म्हाजो फूल सपोर्ट आहा. पंचायतीन आनी आमचो सपनेश हिंगा आहा, तेणें फुडाकार घेवचो. पंचायतीन एक रेजोल्युशन घेवचें हे गांवच्या लोकां खातीर. आमी ही परत उबी करपाक रेडी आहा म्हणून म्हाका my full support is there. We will come personally, stand over here, bring police protection, make a letter to forest department and see that this banyan tree comes back again to life. पूण ताका पॅड सारकें बांदचें पडटलें, सारकें कॉन्क्रिटान पयलीं आनी मागीर तेणी सिस्टमॅटिकली उडयलां, कित्याक तांकां बेजमेंट बांदूंक जाय. They have not taken any permission from the department. ती मागीर तेणी केस केल्या एकामेकाचेर आनी एक कॉम्प्रोमायज डिक्री म्हणून कितें तरी ऑर्डर घेतल्या डेप्युटी कलेक्टराची. ही सगळी फटींगपणां आनी हो फटींगपणाच्या हितून हेंचे बेज हे फावंडेशनूच जें आहा, फटींगपणाचें आहा. ते खातीर हेचेर स्टॉप वर्क ऑर्डर येवपाची गरज आहा.